येवकार तुमकां आज सकाळी कला अकादमीच्या ओपन एअर ऑडिटोरियमाचो पार्शियली स्लॅब कोसळ्ळो आनी ताज्या उपरांत जो आरोप प्रत्यारोपाचें सत्र सुरू जाला तातूंत एका मनशाचेर सरळ आरोप येता ते म्हणजे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे. तांणी खंय ह्या सगळ्या प्रकरणात लक्ष न दिल्ल्या कारणान तांचेर हे सगळें जाता आनी तांणी जो डिफेंड केलो कला अकादमीचें रिनोवेशन ताकाय लागून तांचेर आरोप जाता. आमी सद्या मेळपाक आयिल्ले आसा गोविंद गावडे हांकां एक शॉर्ट इंटरव्यू तर देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. एक म्हणजे हो स्लॅब कोसळ्ळो आनी सरळ आतां आरोप जाता की तुमी जितले उलयताले ते सगळें चूक आशिल्लें आनी इट हॅज बीन प्रूव्ड. एक गोष्ट आरोप करणारे लक्षात दवरपाक जाय की कला अकादमीची जी बिल्डींग जी आसा आनी हो जो स्लॅब कोसळलेले जे स्ट्रक्चर जे आसा ते खूब वेगळें आसा. इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ द कला अकादमीज बिल्डींग. जो स्लॅब जो कोसळलेलो आसा हो RCC स्ट्रक्चर न्ही, हो स्टील फॅब्रिकेटेड स्ट्रक्चर जावन आसा. आनी हांव काल हो राती इन्सिडंट जेन्ना घडलो त्या वेळाचेर हांव जवळ जवळ 12 वरांचेर हांव कला अकादमीक पावलो. बरेचशे टायम थंय चर्चा केली कित्याक लागून हे सगळे काही गोष्टी घडल्यो. ह्योय सगळे काही गोष्टी आमचे मेंबर सेक्रेटरी बाकीचे सगळे आशिल्ले इंजिनियर्स थंय आयिल्ले आशिल्ले. पूण ह्या पार्ट जो आसा त्या पार्टाक आमी फक्त वॉल्स ज्यो आसात पळय न्ही त्यो क्लॅडिंग केल्ल्यो आसा. तशें नॉर्मली हे जे स्ट्रक्चरल MS स्टील आसले कारणान ताका स्ट्रक्चरल वर्क कांयच करूं नाशिल्लें. हो एक बाजू जावन आसा. घडये हांव इतलें म्हणन की ज्यो काही गोष्टी घडटात पळय न्ही त्यो बऱ्या खातीर घडटात. कारण एखादे वेळ ही कला अकादमी लोकार्पण जाले नंतर हो प्रसंग जर घडिल्लो जर आशिल्लो जाल्यार एखादी कॅज्युअलिटी जावपाक शकताली आनी हे आमकां एक सिग्नल जावन आसा. आनी जे वेळाचेर 2 रिपोर्ट्स जेम म्हणल्यार एक GSIDCन टेंडर फ्लोट करून केल्लें आशिल्लें आनी गोवा इंजिनियरिंगाचो रिपोर्ट येयल्लो आसा. हांव रातच्यान त्या रिपोर्टा भितर आशिल्लो की बाबा थंय काही गोष्टी रेकमेंडेशन्स आशिल्ले काय कितें तर म्हाका खंयच आढळ्ळो ना की ते एक स्ट्रक्चर असल्या कारणान म्हणजे स्टील स्ट्रक्चर असल्या कारणान. आनी दुसरी एक गोष्ट आसा तुमकां बरेचशे जाणांक जे कलाकार किंवा जे ऑडियन्स जे ज्या जाग्याचेर ओपन एअर ऑडिटोरियम जर गेल्ले आसात जाल्यार ताका न्ही जो स्ट्रक्चर आज जे पडिल्लें आसा ताका फक्त लॉन्जिट्युडिनल बीम्स आसात, ट्रान्सफर बीम ताका ना. आनी म्हणूनच तो कितलो लोड घेवपाक शकता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी पूण ज्या तरान पळयले त्या तरांचेर बीम हे जशाचे तशे आसात. पण म्हाका दिसता एखादे वेळ जी ऑलरेडी म्हाका दिसता ऑनरेबल PWD मिनिस्टर आनी म्हजे मना प्रमाणे हांवें PWD PCक ज्या वेळाचेर फोन केल्लो तेन्ना टोटल हे कित्याक लागून घडलें, वॉट इज द रिजन, हे फॅक्ट एंड फॅक्च्युअल तुम्ही फायंड आउट करा. जेणे करून आमची जबाबदारी आसा की लोकां पर्यंत ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी कन्वे करपाच्यो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान माय इंजिनियर्स आर ऑन जॉब सो दॅट जितलो आमकां रिपोर्ट मेळटा तो रिपोर्ट आमी सादर करतले अशें ऑलरेडी हांवेनूय तांकां सकाळी आनी रातीच हांवें डायरेक्शन दिल्लें आसात आनी आदरणीय PWD मिनिस्टरान तशेंच काही गोष्टी सांगिल्ल्यो. या ते रिनोवेशनचें काम चल्लां पळय न्ही ताजे पार्ट नाशिल्लो काय ताजो पार्ट आशिल्लो? ना, रिनोवेशनाचो पार्ट जो आशिल्लो पळय न्ही हो तातूंत भितर रिनोवेशनाचो पार्ट स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथना भितर कांय नाशिल्लें. हो जो पडला आतां सामान्य लोकांक कळपा खातीर तो स्लॅब रिनोवेट करपाक घेवन नाशिल्लो ना, तो स्लॅब आमी रिनोवेट करपाक घेवन नाशिल्लो कारण ताका आमकां रेकमेंडेशन तशें कांय नाशिल्लें आनी तो स्ट्रक्चरल स्टील सामकें बरें आशिल्लें, बरें दिसतालें. कारण इट इज नॉट हांवें परत म्हणिल्लें आसा की तो RCC स्ट्रक्चर न्ही, हें स्टील फॅब्रिकेटेड स्ट्रक्चर पडिल्लें आनी ताजेर वयर स्लॅब घातिल्लो आशिल्लो आनी तुमकां तें ओपन नेकेड आयडान तुमकां दिसता. हे आतां हाजो अर्थ सामान्य लोकांक कळपा खातीर जेन्ना ही बिल्डींग बांदली आनी चार्ल्स कोरेयान जेन्ना ही बिल्डींग 1980s आनी नंतर 85 एक्सटेंशन जाली हो तेन्नाचो स्ट्रक्चर. हय, जवळ जवळ 35-40 वर्सांचो हो स्ट्रक्चर जावन आसा की जे वेळाचेर कला अकादमी सुरू जाल्ली आशिल्ली आनी ओपन एअर ऑडिटोरियम जेन्ना सुरू जाल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर हें स्ट्रक्चर तशेंच आशिल्लें. कोणाचेर तरी आतां हो फॉल्ट कोणाचो तरी फॉल्ट जावचो पडलो कारण हे हांव घडी ह्या गोष्टी कडेन हांव फॉल्ट कोणाचेर तरी आसतलो कारण प्रत्येक मनीस जो आसा तो आपले पर्यंत विचार करता. आज कितें जाल्लें आसा घडी आमी अशें धरुया, हांव तुका रिवर्स प्रश्न करता. ह्या कला अकादमीचेर हांवें जेन्ना
कळ्ळें म्हाका की बारीक बारीक स्लॅब कोसळटा ताजें स्ट्रेंथनिंग जावपाक जाय. हांवें जर म्हाका ते खुर्चेचेर हांव गरम करपाकूच खातीर बशिल्लो आशिल्लो जाल्यार एखादे वेळ आख्खी कला अकादमी कोसळपाक शकताली. होय विचार प्रत्येक गोंयकारांनी करपाची गरज आसा. आमी कला अकादमी बरी जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसा आनी आमी कामां करीत आसा. राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान किंवा आमच्या विरोधान जेंका राग आसा, रोष आसा अशे लोक उलयतलेच आनी हांव त्या बद्दल तांकां कांय म्हणना. कारण इट इज अ डेमोक्रेसीन ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी चुकता जाल्यार त्यो दोळ्या मुखार हाडून दिवपाक जाय. ह्या प्रणाली कडेन हांव खूब सहमत आसा. पण एकूच गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की आमी फॅक्ट्स जे आसात ते फायंड आवट करतात. हांव एखादें मानपाक शकता आशिल्लो की जे ऑलरेडी काम केल्ले आसात, जे रेकमेंड केल्ले आशिल्ले आनी आमी पूर्ण केला ते जर कोसळ्ळे जर आशिल्ले जाल्यार इट मे बी द फॉल्ट ऑफ द PWD म्हणपाक शकता किंवा आमची म्हणपाक शकता किंवा ते कॉन्ट्रॅक्टराचे आसपाक शकता. ह्या एकंदरीत स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीचेर तशें स्ट्रेंथनिंग करपाचें म्हणजे ताका कांय नाशिल्लें. एजन्सीज एम्प्लॉय केल्ल्यो एक गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा जे एजन्सी आनी जेम आसा हे दोन एजन्सीज आसा. आनी हांकां नोटीस जावना की हे स्ट्रक्चर फाल्यां कॉलेप्स जावपाक शकता, हे बाबा रिनोवेट करपाक जाय म्हणून. तशें म्हाज्या मता प्रमाणे तशें तें दिसत नाशिल्लें. कारण ऑलरेडी जे आय बीम जे आशिल्ले खास करून ताका आय बीम घातिल्ले आसात. इट इज नॉट अ रिइन्फोर्स्ड कॉन्क्रीट करून ते बीम घालूना, आय बीम आसात आनी ताका रस्टूय येवना. कितें जालां आसपाक शकता की वॉलाक ज्यो वॉल माउंटेड ज्यो प्लेट्स ज्यो आशिल्ल्यो त्यो प्लेट एखादे बोल्टिंग करून घालतात किंवा त्यो स्टड्स भितर घालतात. ते एखादे वेळ ताजो ट्विस्ट जालो आसपाक शकता किंवा तो मोडलो आसपाक शकता. आनी एकदां स्ट्रक्चरल जेन्ना काम आमी जेन्ना कितें करतात एक मातशें जर कितें जर तुटलें जाल्यार संपूर्ण मेंबराचेर मेंबर्स जे असतात तांचेर लोड येता आनी म्हणून हो एक पॉसिबिलिटी जावपाक शकता. कारण आय बीम तशें पळयलें गेल्यार ते मदीं क्रॅक जावना. मातशें जेन्ना लोड आयलो जेन्ना अशें जेन्ना पडले त्या वेळाचेर ते थोडेशे ट्विस्ट जाल्ले आसात. पूण ज्या वेळाचेर भितर जेन्ना हें सगळें क्लियर केले नंतर आमकां जेन्ना वॉलान भितर कितें आनी ते कॅन्टिलिवर बीम आसा, नॉट ताका मुखा वयल्यान सपोर्ट ना किंवा कॅन्टिलिवर बीम जे बरेचशे ताका भायर हाडिल्ले आसात. ऑलमोस्ट हय लांबचे लांब म्हणजे स्टार्टींग फ्रॉम मदीं जर आमी जर पळयलो सेंटराक जर पळयलो जाल्यार तुका जवळ जवळ तुका 9 ते 10 मीटर. सो दीस एक्सिडेंट वॉज इन वेटिंग. जर सपोजिटली फाल्यां थंय तियात्र चालू आशिल्लें हें चालू आशिल्लें जाल्यार डेफिनेटली आतां अशा प्रकारांचे घडिल्ले आसा मेजर कॅज्युअलिटी जावपाक शकता आशिल्ली. म्हणून ते हांगाच बाबा कांय तरी इतली कला अकादमी बरी जाल्ली आसात ते बरें हेवूय काही गोश्टी लक्ष घेवचें अशें देवाचो एखादो आमकां आशिर्वाद तुमचें म्हणणें अशें की हें पडलें हाजेर तुमी नदर दवरूं नाका पूण बाकीचें जे रिनोवेशन केलां ताजेर प्रश्नचिन्ह काडपा नाका. ना एक्चुअली प्रश्नचिन्ह हांवें म्हणिल्लें आसा की तो जी बिल्डींग जी आसा ती कंप्लिटली सेपरेट बिल्डींग अपार्ट फ्रॉम दीस स्ट्रक्चर वीच हॅज बीन ऑलरेडी फॉलन. हो एक विशय आहा आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी बरेचशे आर्टिस्टांक तें खबर आसा, जे तियात्रिस्ट आसतले जे कोण नाटकांनी थंय परफॉर्म केल्ले आसा तांकांय खबर आसा की हो जो स्ट्रक्चर जो कारण कला अकादमीची कॅन्टीन आहा, सायडीन ते वॉल आसा, ग्रीन रूम आसा, थंय कांयच ऑब्स्ट्रक्शन जालें ना किंवा डिस्टर्बन्स जालें ना. अशें जेन्ना हांवें रावंड मारलो तेन्ना भितर सामकोच वचपाक मेळना पूण तें कांयच कशें जावना. फक्त मेन जो स्टेज जी आशिल्ली रंगमंच जो आसा तो रंगमंचा वयलो टोटल जो स्लॅब जो आसा तो कोसळून केवीन जालो. तुमची रेजिग्नेशनाचो डिमांड चल्ला सध्या की तुमी रिजायन करचे. एक गोष्ट लक्षांत आमी धरपाक जाय की एक गोष्ट म्हाका परत रेजिग्नेशन दिल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता येता. ते म्हणटा की जबाबदारी घेवची तुमी की पळय आतां तशें हांव म्हाका आर्ग्युमेंट करपाक इट इज डेफिनेटली इज अ प्रेरोगेटिव्ह ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. हांव एक गोष्ट सगळ्या गोंयकारांक सांगपाक सोदतां. ह्या मनशान निस्वार्थपणान आनी कला अकादमी बरी जावची हे दृश्टिकोनान भरपूर प्रयत्न केल्लो आसा. बरेचशे चेअरमॅन येवन गेले कारण 2 वर्सां ऑडिटोरियम बुकींग नाशिल्लें. बुकींग नासतना फाल्यां आनी ज्या वेळाचेर आमकां जेन्ना कळ्ळें ज्या वेळाचेर जर कोसळिल्ली आशिल्ली आनी हांव थंय चेअरमॅन आशिल्लो लोक तेंच म्हणटा आशिल्ले. इट इज वायस वर्सा. जर आमी हातूच लावून आशिल्लो आनी ती कला अकादमी जर पडिल्ली आशिल्ली जाल्यार लोक तेंच म्हणटा आशिल्ले. तुमी म्हणटा की मेजर ट्रेजेडी. हांव तुका सादी एक गोश्ट सांगता की अनुभव हो खूब म्हत्वाचो आसता. फाल्यां सकाळीं अशें धरुया की नवो मनीस थंय येवन ताका अनुभव आसतलो काय कितें बाबा कितें आशिल्लें पयलून कितें. कारण आमकां PWDची इंजिनियर फाल्यां सकाळीं आतां आमी PWD इंजिनियर थंय काम करता. हांव म्हणपाक शकता की PWD इंजिनियरींग सारकें काम करना. इट इज नॉट लायक दॅट. कारण हें कोणूच सांगपाक शकना. बिल्डींग कोणा कडेन आसा? बिल्डींग PWD कडेन.
PWD कडे आसा ती तुमचे कडेन ना. आमचे कडेन ना म्हणजे आमचे कडेन ना म्हणजे वी आर द ओनर ऑफ दॅट बिल्डींग बट कामा खातीर ते मेंटेनन्स करपा खातीर आमी PWD कडेन ताची जबाबदारी आसा. म्हाका एक रिएक्शन जाय, क्विक रिएक्शन लोकां खातीरूय हें की ते परत शाहजहान ताजमहल सुरू जाला की ताजमहलाक खंय सारको बांदलेलो म्हणून पडूना आनी तुमी तुमचो ताजमहल पयलींच पडपाक लागलो म्हणटात. ते म्हणून हांव परत लोकांक सांगपाक सोदतां की हो जो पार्ट जो आसा तो पार्टाक एज पर द दोनी रिपोर्ट्स जे काही गोष्टी सांगतात ताका कांयच आमी स्ट्रेंथनिंग तशें आमी कांय करूं ना. ताका फक्त आमी एक फिनिशिंग म्हणजे क्लॅडिंग केल्ले आसा. ज्यो वॉल्स ज्यो आसात म्हणजे दोन गोष्टी आसात. एक वॉल्स आसा तश्योच उबे आसा. जे आमी काम केलं पयलीं ते क्लॅडिंग केलं पयलीं तो संपूर्ण आमी फेसलिफ्ट दिलो पयलीं. पयलो कितें आशिल्लें ते पेबल्स जे आशिल्ले ते पेबल्सांनी ताका आमी भायलें काम केलें. आतां कितें आसा ताका क्लॅडिंग केल्लें आसा बाय स्टोन वर्कान. हो जो पार्ट जर सोडलो जाल्यार त्या गोष्टी कडेन तशें आमी तेजेर काम कांय करूं ना. हो विशय आहा. पण एकूच गोश्ट हांव लक्षांत दवरतां, विश्वास दवरचो. आमी कला अकादेमी जात तितली बेगीन आनी जात तितली बरी फाल्यां सकाळी कोणाकूच ते त्रास जावपाक जायना ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसा, प्रामाणीकपणान प्रयत्न आसा आनी आमी ताचे खातीर दीस रात काम करता. घडये जर आमकां जर कांय पडिल्लें जर नाशिल्लें न्ही आमी रातचे 2 वरां सावन ते कला अकादेमीच्या सायडीचेर रावचे नाशिल्ले. सकाळी 7:30 थंय परत उबे रावचे नाशिल्ले. आनी तुमकां आमी एखादे फेसूय हांव मोबायल बंद करून बसता आशिल्लो. प्रत्येक रिपोर्टराक हांवें म्हजे काही गोश्टी म्हणणे आसा ते हांवें सांगिल्ले आसात, ऑन हेजेर सांगिल्ले आसात. कारण वी डोंट वॉन्ट टू हायड एनीथींग. कारण वी आर रिस्पॉन्सिबल पीपल आनी लोकां खातीर काम करता. राजकारण करतल्यांक करूं न्ही, कोणाक म्हजें रेजिग्नेशन मागतल्यांक मागो न्ही. पूण कशें आसा न्ही, एवरीबडी नोज की हांव काम करणारो मनीस आसा आनी लोकांचो आशिर्वाद, कलाकारांचो आशिर्वाद हो आमच्या फाटल्यान सदांच आसा, आसतलोय बीन अशेंय म्हाका पूर्णपणान खात्री आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान जे काही गोष्टी थोड्योश्यो डिले जावपाक शकता त्या खातीर हांव खूब दिलगिरी व्यक्त करतलो. कारण हें म्हजे हातान ना, कारण हांव देव न्ही. आनी अशे कितलेशे स्लॅब का. आनी दुसरी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक की नवो हो स्लॅब घातिल्लो आशिल्लो आनी तो पडलो जाल्यार एखादे मिस्टेक एखादे एक्झिक्युशनाचे आसपाक शकता. हें ओल्ड स्ट्रक्चर 30-35 वर्सांचें स्ट्रक्चर हें आसा. हाजेर थोडेशे लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. सो लास्ट क्वेश्चन, असेंब्ली सुरू जाता आनी असेंब्ली सेशनाच्या आदल्या दिसाच हें पडलां आनी अदरवायज असो असेंब्लीन तो परत प्रश्न घासतालो. फाल्यां बोवाळ जावपाची शक्यता आसा. वॉट वूड बी युअर स्टँड? कशें आसा न्ही, एज अ विरोधक आनी डेमोक्रेसीन बोवाळ करप हें साहजिकच शक्य आसा. पण एक गोश्ट आमी तशेंच आमचे कडल्यान तशें कांय मिस्टेक जावना. फाल्यां सकाळी कोणूय व्हडलो प्रायम मिनिस्टरा कडेन सुद्दां ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जर आशिल्ल्यो आनी त्या काही गोश्टी आमी प्रायम मिनिस्टराचें राजिग्नेशन मागता आशिल्लें बोवाळ जातात न्ही. पार्लमेंटाक सुद्दां बोवाळ जाता, प्रत्येक गोश्टीचेर बोवाळ जाता. आनी एखादें हांव म्हणटलो की हांव म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा इट इज अ गूड सायन दॅट देवान आमकां पयलेच काही गोश्टी अलर्ट केल्ले आहा. हें हांव बऱ्या खातीर जाता. ह्यो काही गोश्टी घडटात त्यो बऱ्या खातीर गोश्टी घडटात अशें हांव सातत्यान म्हणत आयिल्लो आसा. देव बरें करूं. हे आशिल्ले आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे. ते म्हणटा की हो जो स्लॅब पडलो तो रिनोवेशनाक घेवन आशिल्लो, तो असो स्लॅब आशिल्लो जो पयलीं पासून एक्झिस्टींग आशिल्लो आनी तो पडलो आनी देवादयेन जे आमी मानता की देवादयेन कोणाक कांयच हार्म जावना. सगळ्यात म्हत्वाचें तुमी पळयतात एक आशिल्ली इंटरव्यू ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsUp.com, RDX Goa is our channel partners and goaviolin.com is production partners. Keep watching.